थंय ते म्हणटा की रितेशाक टिकेट दिवची, रितेशाक निवडून हाडचो. इवन MGPन पयर म्हटलें की रितेशाक टिकेट दिवची, रितेशाक निवडून हाडचो. आनी ते कारण हीच लिगसी आसा पळय रवी नायक ती रितेशा कडेन आसा. सो एज अ ट्रिब्यूट टू रवी नायक तेका हाडचो अशें म्हणून. सी म्हाका एक सांगन दिसता की रवी नायकाची लिगसी आसा ती फुडें व्हरपाक हांवूय आसा न्ही. आनी रवी नायकान जे इतले ताणें फोंड्या खातीर काम केलें, सगळ्या जातीचे सगळ्या धर्माचे लोकांक ते फुडें घेवन गेला. कित्याक हांवें लागींच्यान पळयलां फाटल्या इलेक्शनाक ते सगळ्या स्तरा वयले सगळे बारीक मोठे सगळ्या लोकांक घेवन काम करताले. सो तांणी खंयच केन्नाच कोणाक आपल्या भुरग्यांक राजकारणान म्हणजे हाडपाचो तसो प्रयत्न करूं ना. तशें केल्लें आशिल्लें जाल्यार फाटलींच ते करतले आशिल्ले. ताणें तसो खंय आपल्या भुरग्यांक फुडें हाडपा खातीर तशें हें करूं ना. आनी म्हाका दिसता की हांव जें काम करतां आनी फाटीं काम करीत आमी इतल्या वर्सां पक्षाचें काम करता. सो तांची जी लिगसी आसा ती हांव फुडें व्हरपा खातीर लिगसी चल्ल्याक वचची ना अशें दिसता तुमकां? रितेशाक लिगसी वचूं जायना अशें दिसता? न्ही, हांव रितेशा बद्दल म्हणिना. हांव म्हणटा ती लिगसी म्हाका हांव कंटिन्यू फुडें व्हरता. आपूण कंटिन्यू बाय ब्लड आनी बाय रिलेशन पळयत जाल्यार रितेश स्टँड्स फर्स्ट चान्स टू गेट इट. ती बाय ब्लड पळयतलो न्ही जाल्यार अशे खुबशे लिडर जेन्ना हे जाले तेन्ना दुसरे आपल्या चल्यांक म्हणजे तांच्या भुरग्यांक दिवना. ते केपेबिलिटी पळयल्या न्ही, कोण काम करता, कोणाचे विनेबिलिटी पक्ष राजकारणांत आशिल्ल्या कारणान विनेबिलिटी पळोवपाची आसा न्ही. सो म्हाका खबर आसा, म्हाका दिसता की विनेबिलिटी म्हाजे बरोबर आसा. आमी काम करता आनी हांव ह्या वॉर्डान म्युनिसिपालिटीक सुद्दां बिनविरोध निवडून आयला. सो म्हजें काम आसा विनेबिलिटी फॅक्टर कन्सिडर करत पार्टी करतले आनी तांची जी लिगसी आहा तांणी जे तांचें विजन आसा तें हांव फुडें व्हरता फोंडेकारां खातीर. तुमी पळयतात GNH.